Like, subscribe, and get notified. आयज आमी मानशेचे हे पळोवपा येयले जाल्यार तेच आमी उलयल्ले जे मिडिया फुडल्यान आमी सांगलेलो आमचो जे खरी जाता आमी सांगली सरपंच आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन आमी पावपाचो प्रयत्न केलो आनी बरें दिसता की जेन्ना आमी अशें केलें आनी इमिजिएट बेजिसार ते येयले कामूय स्टार्ट जालें सो हांव इतलें सांगूंक सोदता की काम जें आतां स्टार्ट तेणी केलां सो तें बऱ्या रितीचें काम आसचें आनी तें लाँग लास्टींग उरचें फाल्यां अशें जावंक जायना की काही 1-2 वर्सां उपरांत परत हे जावन लोकांक परत तेचो त्रास जावपाचो सो इतलेंच सांगूंक सोदता की तें काम बरें उरचें कित्याक तर हे सगळ्या लोकांक तेचो आनी परत त्रास जावंक जायना आनी अशे बाकीचे काही गोश्टी आहात ते आमी वेळोवेळी हाडटले सरकारा फुडल्यान जे आमी डिपार्टमेंटा कडेन व्हरून घालतले ते मातशे बेगींतल्या बेगीन ते हितून अशेंच हेच रितीन फास्ट स्पिडीन ते करून घेवचे कित्याक तो प्रोसिजर ते जावकूच जाय पूण अदर सायड जे इम्पॉर्टंट आहा ते गजाली पयलीं जावंक जाय नाजाल्यार हे लोकांक असो त्रास जातलो फुडें सो बरें दिसता पळोवन की खंय तरी आमी तो एक स्टेप घेतला आनी खंय तरी आयज फास्ट लागले माझे म्हणणे इतलेच हा कॉन्ट्रॅक्टरांक बरे क्वॉलिटीचे काम करपाचे अशें दिसता आमकां मीठ वेवसायिकांक शेत वेवसायिकांक काय प्रॉब्लेम जावंक जायना तेचे खातीर बरे क्वॉलिटीचे काम करून तेणे दिवपाचें Like, subscribe, and get notified.